भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाची माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। कीर्तनान 23 ओळ 4 सकाळी सो दीस जावं दी जणेकल्यान सो आमचो आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपे असो तुमची मुखामळा पर सोडूं दी। हाताक घेतले हर एक काम सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी। उतार सकाळीच्या वेळार अशें म्हणटा म्हज्या मोगाच्या न्हू सिराकाच्या पुस्तकान 22:10 अशें म्हणटा की ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला। ह्या सकाळीच्या वेळार तो दीस आमी आराम करता आसतना जर आमी ताका उलो मारता तर तुमकां सोडटा गी तुमकां सांडटा गी कित्याक देव विस्वासी। एकेडी सकाळीच्या वेळार जाणेकले कीर्तनान 23 ओळ 4 सगळे म्हज्या फाटल्या उसान म्हणा आवडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता आवडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता आवडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता आवडल्यान सर्वेस्परा उलो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता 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 हांव आड पडटा या न्हिदता हांव आड पडटा या न्हिदता हांव परत्यान उरता हांव परत्यान उरता कित्याक सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा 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 हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाला हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाला
हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाला हजारांनी लोकांनी म्हाका वेडो घाला पण हांव तांकां भियाना पूण हांव तांकां भियेना पण हांव तांकां भियाना पूण हांव तांकां भियेना वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा म्हाका निवार मुच्या देवा म्हाका निवार म्हज्या देवा वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा वड सर्वेस्परा म्हाका निवार मुच्या देवा म्हाका निवार म्हज्या देवा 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 तुझे उतार मुच्या पावलाक दिवो तुझे उतर म्हज्या पावलाक वसवाट मुच्या वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेचो वसवाट मुच्या वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेचो वसवाट मुच्या वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेचो वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं वायटाच्या नाका मार्गार म्हज्या भुरग्यांक पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गार म्हज्या भुरग्यांक पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गार म्हज्या कुटुंबादाराक पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गार म्हज्या कुटुंबादाराक पांय दवरूंक दिवं नाका कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दिता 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 गुणायत हांव सर्वेस्परा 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 हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो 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 मारता हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो सोम्या आयक म्हजो ताळो सोम्या आयक म्हजो म्हज्या ताळो विनवण्याच्या ताळ्याक म्हज्या विनवणीच्या तुझे ताळ्याक कान चीन दिव तुझे कान शीत म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या हांवें वेळार सर्वेस्परा उलो मारलो हांवें सर्वेस्परा उलो म्हज्या मारलो आकांताच्या वेळार म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो हांवें सर्वेस्परा उलो आनी मारलो ताणें म्हाका जाप दिली आनी ताणें म्हाका जाप आनी दिली ताणें म्हाका जाप दिली आनी ताणें म्हाका जाप आनी दिली ताणें म्हाका जाप दिली आनी ताणें म्हाका जाप आनी दिली ताणें म्हाका जाप दिली आनी ताणें म्हाका सगळ्या जाप दिली काळजान हांव तुका उलो मारता सगळ्या काळजान हांव तुका उलो सगळ्या मारता काळजान हांव तुका उलो मारता सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता म्हाका जाप दी सर्वेस्परा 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 म्हाका जाप दी म्हाका सर्वेस्परा जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका आनी सोडी नाका म्हाका साडी नाका आनी सोडी हो नाका दीस आराम करूंक हो दीस आराम करूं आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय आज म्हाका कृपा आनी बोळ सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुजेर हांव नदर लायता तुजेर हांव नदर लायता आयचो दीस चलोन वरोवंक आयचो दीस चलोन म्हाका व्हरून कृपा लाभय म्हाका कृपा म्हाका लाभय बळ लाभय म्हाका बोळ लाभय वायटांतल्यान म्हाका निवार वायटांतल्यान म्हाका निवार वायटांतल्यान म्हाका निवार वायटांतल्यान म्हाका सगळ्या निवार सांकळ्यातल्यान म्हाका सोडय सगळ्या सांकळेतल्यान म्हाका सगळ्या सोडय फनकणीतल्यान म्हाका सोडय सगळ्या बनकणीतल्यान म्हाका सगळ्या सोडय फनकणीतल्यान म्हाका सोडय सगळ्या बनकणीतल्यान जेजू म्हाका सोडय नासरताच्या नांवान जेजू नासरताच्या जेजूच्या भाग्यवान कुर्सात वारी जेजूच्या भाग्यवान कुर्सार आयचो दीस म्हजो आशीर्वादी जाल्लो जावं दे आयचो दीस म्हजो आशीर्वादी जाल्लो हाता गेल्ली कामां पता पावोनी हाता गेल्ली कामां पता देवसराक अधिकार ना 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 देवसराक अधिकार म्हज्या ना आत्म्याचेर म्हज्या आत्म्याचेर म्हज्या चिन्नाचेर म्हज्या चिन्नाचेर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीच्या विश्व्याचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या बायलेचेर हांवें हाता गेल्ल्या कामाचेर हांवें हाता गेल्ल्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या वावराचेर देवसराक अधिकार ना देवसराक अधिकार ना म्हज्या दिसपडत्या ग्रासाचेर म्हज्या दिसपट्ट्या ग्रासाचेर म्हज्या दिसपडत्या ग्रासाचेर म्हज्या दिसपट्ट्या ग्रासाचेर देवसराक अधिकार ना देवसराक
अधिकार जेजू ना नासरताच्या नावानं जेजू नासरताच्या नावानं जेजूच्या भाग्यवान कुर्साच्या सक्तेनं जेजूच्या भाग्यवान कुर्साच्या सक्तेनं सगळे सगळे आमकां सोडून सुद्या वळार सगळे आमकां सोडून सुद्या जेजूचे अमोलिक रगत जेजूचे अमोलिक रगत जण एकल्याचे देवाने होती जण एकल्याचे देवाने होती देवाने होती देवाने होती देवाने होती देवाने होती जेजू म्हजी काकूत कर जेजू म्हजी काकूत जेजू दाविदाच्या पुता जेजू दाविदाच्या पुता जेजू दाविदाच्या पुता जेजू दाविदाच्या पुता जेजू म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या सोडवंदरा म्हजी काकूत कर म्हजी काकूत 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 कर हर का तुका सुम्या जेजू हर का तुका सुम्या जेजू एक टेस्टिमनी द्वारे आयचे मागणे आम्ही आराम करूया म्हणजे मग अच्छनो सिराकाच्या पुस्तकात 22:2-10 इकडे वाच्या सिराक चॅप्टर 2:10-11 इकडे वाच्या आम्ही आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आदल्या पिळगेचे नदर घाला आणि पळया आदल्या पिळगेचे नदर घाला आणि पळया आणि तुम्ही पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तोनी निराशी झाला परत म्हणटा सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी झाला कोण तरी निराश झाला की कोण तरी निराश झाला की बार्तिमेयान जेजूकुलो मारले बार्तिमेयाक दोळाची दिश्ट मेळोंक ना की मेळ्ळे म्हज्या मगच्चनो कोणे सोम्याक उलो मारला ताणी बरेपणान सोड घेवं ना की कोणे सोम्या हाक भाव मारला तांची मागणी आयकूं ना की जेजूस म्हणटा ना की मात्या प्रमाणे शिकवता विश्वास 7 अशें म्हणटा तुम्ही मागा आनी तुम्ही घेतल्या म्हणजे मग अच्छनो आज मनुष्याच्या मग आम्ही बोब मारूंक तयार आसाव हात तुकते करूंक तयार आसाव जावं विचारूंक तयार आसाव आज अखेर पर्यंत आमकां आदार आसच्या आदार दिवच्या देवा मुखार आमचे हात उक्ते करूंक आमकां जायते बरी कश्ट पडटे आसा म्हणजे मग अच्छनो एक तरणाटो भुरगो 28 इयर्स असो 28 इयर्स मुग्धा ते आयली 3 वर्सां स्टक जावन घराच बसून आसतो इवन कामा वचपाचें मन आसा ताका कामाक वचूंक भायर सरता तो आनी कितेंय एक तर भोगता आनी तो वस्तूर काडटा घरात बसचे शांत बसचे ना सोरो पियेना ना सिगरेट ओडिना नाका जाल्यार पिंतुरो पळयना सगळ्योच मागणे घेवन पळयते आसता बायबल वाचता कितें जाता म्हणटा कळीत ना एकच फावटी एकटं मत स्टक जाला बरी जावचें थंड करा बसची आवय बापूय बरी मनशां आवय बापूय भुरग्यांक कांयच म्हणू ना खंय वेले मागण्याक वेले कावन्सिलींग केले सगळे केले लास्ट ती एक देदस्पर 3 वर्सां तरणाटो चेडो हँडसम चेडो बरो भुरगो तालेतवंत भुरगो कितें कारण स्टक जावन बसता तो एक कितें एक फ्रेंडशिपार आसलो ते फ्रेंडशिप ब्रेक जाले आनी तो एकदम स्टक जावन बसतो 3 वर्सां खंय कामाक वचूंक तेज्यान जायना जालें खंय कामाक वचूंक जायना जालें एक फावटी कामाक गेलो 2 दीस गेलो फाटी आयलो आनीक कडेन खंय गेलो 1 हप्तो रावलो तो थंय बेंगलोर तर फाटी आयलो जायते कडेन ताणें ट्राय केलें खंयच ताका तेजें मन थीर जावना जालें म्हणजे म्हाका चुनो लास्ट विकान सुटकेचे मागणे आसले सकाळी चेड हर एक दीस ते मागणे पळयता हर एक दिसा ह्या मोठ्या व्हिडिओ पळोवन सकाळीच्या मागण्यान भाग घेवन विश्वासान त्या भयणींनी तेच म्हणलें की एक दीस बुधवाराच्या दिसा पुताक सांगलें सोमारा मंगळारा बुधवारा मागणे पळयले पुताक 8 वरां म्हणलें की पुता तुवें उठोंक जाय आनी तुवें पर्स चडोवंक जाय तुवें उठोंक जाय आनी पर्स चडोवंक जाय हर एक दिसा जेजू तुजो उजवाड तुज्या मोदें आसा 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 तुवें पर्स चडोवंक जाय देवान तुका स्टक जावची जिवीत दिवना देवान तुका मती बंद जावची जिवीत दिवना हर एकल्याच्या जिवितांत जाणवाय आत्मो दिला भिरांती आत्मो न्हय खावचेणी आत्मो न्हय पुता तुवें आज बुधवार सुटकेचें आराधन आसा आज तूं उठोवंक जाय तुज्या जिवितांत परजळ फागोवंक जेजू आयला तो जेजू तुज्या जिवितांत परजळ अशें करता एक कडेन तुजें मोत उक्तें करूंक जाय तुवें काळीज उक्तें करूंक जाय भुरग्यांक ते उतार कितें लागले थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू कितले
कितले बायबल वाचता आमी, कितले मागणे पळयता आमी, कितले मागणे घेता. वन वर्ड खंयी झक्क करून येवन आमच्या काळजाक लागता. कित्याक देवाचे चित्र जीव आसा, देवाचे चित्र सकत आसा, देवाची ती पदवी आसा. बार्तिमेयाच्या तळांतल्यान भायर सरले एक उतार जेजूच्या काळजाक झक्क म्हण लागले. खंयचे? जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. कित्याक जेजूच्या काळजांत जेजू दयाळेचो आनी काकुदा जावन आसा. जर म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमी जेजू म्हज्या सोडवंदार म्हजी काकूत कर म्हणटा आसतना तुवें जिवितांत जेजू रावना जालो गे. हे फर्स्ट टेस्टमनी एक आनी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें त्या दिसा ह्या भुरग्याक कितें लागलें? 2:45 परतून दिमी घाली तेणें हर एक दीस मागता तो. दिमी घालून 4 o'clock पर्यंत एक दोळ्यांत ती दुकागळ तेणें मागूंक सुरू केलें. आवयकूच बेजार जालें. आवय चिंत्ता की हांवें कितें सांगूनच भुरग्याक लागलें की मागणें पुरो जावंक न्ही. आवय म्हणे सॉरी पुता, हांवें तुका सकाळीं दुखायला जावं फुरो. तो म्हणो ना मम्मी, तुवें म्हणलें उतर आज सकाळीं ते म्हज्या काळजांत गेला. त्या दाळारी तुमच्या भुरग्याक जावं दी, घोवाक जावं दी, बायलेक जावं दी, म्हणी नाका दोनाकारी पाडारी तुज्यान कांय जायना अशें म्हणी नाका. एक बरें पॉझिटिव्ह वर्ड ऑफ गॉड उसारा. पॉझिटिव्ह वर्ड ऑफ गॉड. तूं भिया नाका. देव तुज्या सांगता पुरो. इनफ. वन वर्ड. त्या दाळारी आमी आमच्या कुटुंबांत जाल्ले नेगेटिव्ह पळोवन उसान वैद वर्षा भरलाक बार्तिमेय जिवितांत जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू. बार्तिमेयान एक उतार उसारले. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. कित्याक तूं काकुळदार, तुजी काकू तुजी गरज म्हाका आसा. लोकांक चूप करेले जावं फुरो. तो चूप जावना, तो थंड जावना, तो शांत बसवना. कोणी तुका सांगता इतले मागणे करते खंय तुका मेळ्ळे, सोडी नाका आनी थांबय नाका. कंटिन्यू माग त्या दळा टील एंड पर्यंत. व कुडी श्वास आसा पर्यंत ती हांवें आनी तुवें मागाचे. ओन्ली पयशा खातीरच म्हण न्ही, ओन्ली भलायके खातीरच म्हण न्ही, ओन्ली बऱ्या भलायके खातीर म्हण न्ही. कित्याक हर एक दीस हांवें आनी तुवें पवित्रात्म्यान भरोवंक, पवित्र दैवी शक्तीन भरोवंक, देवाच्या म्हाका चिपकोवंक. कित्याक आमी संवसारांत आसा. आत्ता हे घडये भितर आमी भावार्थांत सकयल पडटा. लास्ट एक भयण म्हणटाली म्हाका, ब्रदर 3 म्हयने एक मागण्याची मनीस हांव सीक पडून आसली. खंयची स्पिडाना जाल्यार हांतुळणार बसून दिसा 10 पटी दैवीक तेच करताले आपूण. 10 पटी हांवें सोडूं ना ब्रदर. लास्ट परतून हांव डॉक्टराक गेली. डॉक्टरान एक सिंपल टॅबलेट्स दिले. आतां उठोन चलता, हांव सगळें करूंक शकता. कितल्यो टेस्टिमनी आमी आयकत आसा. कित्याक देवाचें उतार जेन्ना तूं मानून घेताय, देवाचें उतार केन्ना तुज्या काळजा भितर रिगता, देवाचो जीव आसा न्ही. ताका बडा उलोवचें न्ही. परतून वाचा. हे 500 पटी वाचता आसतना एक पटी ते उतार भितर रिगता. प्रकाशान उरलेल्या उतरा सकत ना. देवाचे उतार जेन्ना तूं बायबल वाचताय त्या उतरा सकत आसा. प्रत्येक बार्तिमेयाच्या तोंडांतल्यान भायर सरले एक उतार जेजूच्या काळजा भितर रिगले आनी जेजू थंयच रावलो. खंयचे उतार? जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हजे दाय दाखय. कित्याक तूं काकुळदार, तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तूं विस्वासी. आदल्या पिळगेचेर हांव नदर घालता आसा. कोणाक? मोइशेच्या वेळार, मोइशेच्या काळार मोइशेक तुवें इजिप्टांत धाड. इस्रायल लोकांक तुवें बचाव करून आय गी. म्हाका उडास आसा. आज म्हज्या दोळ्याची दिश्टीचें कांयच न्ही. आदल्या पिळगेचेर हान्नाक तुवें भुरगीं दिवन आय गी. आदल्या पिळगेचेर जेन्ना डेझर्टांत मरुभुमींत मान्न दिवन तुवें परचें पसून आय गी. उदक दिवन खडपांतल्यान तांची तान भागोवंक नाय गी. मांसाची आशा खावंक आसता वेळा सुकणी दाण मांस तांकां दिवन तांकां दादुशी करून आय गी. सुम्या आज म्हाका भरवोसो आसा. तूं तो दयाळ. मांस म्हणल्या तशें मांस दिलाय. भूक लागतना मान्न दिलाय. तान लागतना उदक दिलाय. तर आज तसलो काकुळदार देव
तसलो काकुता धनी 5,000 जावन वेता आसतना एक म्हजे मागणे ऐका न्ही तूं पळय बार्तिमेवचे उतार बार्तिमेव सांगितलं जेजू म्हजे दोळ्यांत दिसती नो तशें म्हणोकूच ना तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हजी काकूळट कर अरे एका दिसा मिसाच्या बलिदानात जावं दी आमी भायर भितर वता आसतना जावं दी म्हणूंक जाय जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हज्या मगाच्या न्हू हो तरणाटो 1 घंटो 15 मिनटां दोळ्यांतली दुकां थांबनासतना गळोवन मागूंक सुरू केलें मागणें जावन आवय म्हणून पुता म्हजी चूक जाली तुका हांवें दुखयल्ली सडनली भुरगो म्हण ना मम्मे तुवें सांगलें उतार म्हज्या काळजा भितर इकला ते जावन देवाचे उतार मम्मे हांवें उठोवंकूच जाय हांवें परसळूंकूच जाय कित्याक म्हजो जेजू म्हजें जिवीत आज जावन परजळाय शिता म्हज्या मगाच्या न्हू भुरगो उठलो डायरेक्टली बँगलोर गेलो आनी थंय तेची कजन आसली दुसऱ्याच दिसा ज्या कंपनींत याना म्हण आयिल्लो 2 दीस काम करून त्याच सुवातेर परतून तो गेलो कित्याक त्या कंपनीचो मालीक आनी हाची कोणी सैरी आसली ती बेस्ट फ्रेंडा जावन आसली त्या कंपनी कामाक लागलो मात्र न्ही की गेल्ल्या फर्स्ट दिसा कामाक तो धादोशी जालो संतोष पावलो आनी आवय फोन कर म्हणून लागलो मम्मे आज जावन हांव म्हाका कंटिन्यू काम करता कित्याक म्हज्या जेजून म्हजें जिवीत परजळायशें केलां म्हज्या जेजून म्हजें जिवीत परजळायशें केलां म्हज्या मोगाचें न्हू केन्ना तूं ताका उलो मारताय तुज्या मागण्याक तो कान दितास त्या खातीर सिराक चॅप्टर 2:10 इकडे वाचच्या सिराक चॅप्टर 2:10 जांफ्रो बाये तुजो पूत ड्रॅगेडीक बाबा तुजो पूत बेबदेपणां सांपडला तुमच्या घरांत अस्कत काय उणे पोव रडकड्यो दिसलो कश्ट मारते आसा इवर कितें करचें म्हण एक सांकळेक तुवें सांपडला तो कॉम्प्रोमायझींग जिवीत जेत आसा जांफ्रो म्हज्या मोगाचें आज हे जेजूचेर तुमी नदर लावंक जाय सुटकेचो दीस वो जिबलेवाचें वरस सुटकेचें वरस जिबलेवाचें वरस एक आशिर्वादाचें वरस जिबलेवाचें वरस एक बेसवाचें वरस त्या खातीर म्हज्या मोगाचें खंयच्याय सांकळेक सांपडल्या वयर जाल्यार ह्या नासरात जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सुटका मेळची तर मागा ओ जेजू ह्या कालवारीर उमकाडला ह्या कालवारीर कितें सगळे मोचे आनी तुजे उणे पावून ह्या कुर्साचेर ताणें घेतला ह्या कुर्साचेर ताणें घेतला आणखी सांगिनाका अयो म्हज्यान जायना म्हज्यान सोरो सोडूंक जायना म्हजें तें करूंक जायना म्हजें हें करूंक जायना ना थंय कॉम्प्रोमायजांची हांगा कम ना इसार जाणवाय इसा सकत इसा धैर्य इसा ते सोम्या लागीं कित्याक ताका उलो मारतलो कोणी तरी निराश जाला गी जायरस जेजूलान म्हणा लागलो की म्हजी तूं पिड्यान पडला थोड्या वेळान मोर्चार आसा तूं येवन म्हज्या तुवेक मागाचे जेजू ना म्हणलें गी वेतना ते मरण पावले जेजू उठेन आसा रावलो गी लाजरस 3 दीस उपरांत जेजू गेलो जेजू शांत रावलो गी विधवच्या दोळ्यांत ते दुकां पळोवन जेजू शांत रावलो गी म्हज्या मोगाचें न्हू हे सगळें जेजून केलां जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत हो जेजू करिना गी तुजो दिसपडतो ग्रास तुका दिना गी तो जेजू तुजे कश्ट सोडेना गी तो जेजू म्हज्या मोगाचें न्हू अनेक घडीत हांव तुमकां सांगता प्रत्येक गेल्या त्या हप्त्यान इंटरव्यू केल्लो एक भाव इंटरव्यून फेल जालो आनी पाटी येता आसतना एकदम निराश जावन तो म्हणा लागलो गे जेजू मंगळारा बुधवारा उपास केल्लो आनी ह्या इंटरव्यून हांव फेल जाला न्ही गी सोम्या आज म्हाका तुमसेक वाट जाल्यार दोळ्यांत तुका गळटली 2 मिनटां मुखार गेल्या पेक्षा बॉसान परतून ताचें नांव काण आपयलें इंटरव्यू कोणें घेतली ताणें नांव काण आपयलें आनी म्हणा लागलो गी तुजें इंटरव्यू पास जाला तूं समाधान वच म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक वेळ ना तूं आनी हांव चिंतला बरी आमचो देव न्ही बार्तिमेवचे समस्ये सोम्या कळीत आसले उडास्त वरां हे जिबलेवाच्या वर्सां सगळ्यांचे समस्ये हे जेजू कळीत आसा आनी म्हणटा लियो तुजे सगळे समस्ये हांवें ह्या कालवारीचेर हांवें घेतला
लिडिया तुझे उण्यापण हांवें ह्या काल्वारीचेर घेतला. जॉन्सन तुझे सगळे कश्ट हांवें ह्या काल्वारीचेर घेतला आनी तुका हांव सुटका लाभयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार आमकां भोव आपुरबायेन म्हणटा की जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:20-9 वळड 12 म्हणटा की तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लेगी मागतना हांव तुमकां कान दितालो. तुमी म्हाका उलो मारतना ह्या लायनीचे जण एकले ह्या दिसांनी 4,000 लोक 54,000 लोक तुम्ही पळयतात. मात्र न्ही लिंक शेअर करते आसा कितले बाबणे जिवितांत हे उतार आज रोमो दी. तुमचे समस्या तुमकां परिहार मेळो दी. तुमचे सांकळे तुमकां सुटका मेळो दी. जावं येदळ पर्यंत तुमकां सैरीक मेळोंक ना. तुमच्या भुरग्यांक सैरीक मेळोंक ना. भुरग्याचे देणे लाभोंक ना. जावं आज नासरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सोमाराच्या दिसा तांची वाटो उक्ती जावं दी. कित्याक म्हळ्यार विश्वासान त्या सुम्याक उलो मार. विश्वासान त्या सुम्या सांगत राव तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लेगीत मागतना हांव तुमकां कान दितलो. हांव तुमकां कान दितलो. आमचो सोमी तो दयाळ तो काकुदा तो विश्वासी तो मोगाळ तो आमच्या मागण्या आयकतलो. कणवणाच्या काळजाचो तो जावन आसा. कणवणाच्या काळजाचो. बाये तूं आज दुका गळे नाका. तूं भिया नाका. तुझे सगळे कूड शिवरींग जाल्ल्या बरी आसा जावं फुरो सगळे तुजे उण्यापण जेजून ताणें ताचेर घेतला. आज जो खंयचोय रिपोर्ट आसा खंयचे ब्लड चेकअप आसा जावं फुरो कितेंय आसा आज तुज्या जिवितांत जेजू सगळे ताणें ताचेर घेतला. आनी प्रत्येक तरा बार्तिमेवचो ल्हानशा विडयेचेर आमी ध्यान दिया. वो आपुरबायेन Hey, what's happening? What's going on? Jesus of Nazareth. He's passing by. Oh. Jesus! Oh, Jesus! Son of David, have mercy on me! Maybe we can do something. What do you want me to do for you? I want to see again. Then see. Your faith has made you well. I can see. I can see. I can see. जॉबाच्या पुस्तकांत 22:20-9 वळड 12 अशें आमकां म्हणटा. जॉब चॅप्टर 29:12 आमकां उतार अशें म्हणटा. कित्याक कुमकेक बोब मारतेल्या दुबळ्यांक अनाथांक आनी निराधाऱ्यांक हांव राखतलो. हांव राखतलो. परतून म्हणटा आयका. कित्याक कुमकेक बोब मारतेल्या. परतून म्हणटा आयका. कुमकेक बोब मारतेल्या दुबळ्यांक अनाथांक आनी निराधाऱ्यांक हांव राखतलो. दुबळ्यांक अनाथांक आनी निराधाऱ्यांक हांव राखतलो. तर ह्या आमी सगळ्या भाव भयणी म्हणजे हांव तुमी ह्या 3 ग्रुपांत खंय ना खंय आसात आमी. त्या खातीर ह्या मागण्यान आमी त्या सुम्या गुना परतून म्हणटा आयका. जॉब चॅप्टर 29:12 कित्याक कुमकेक बोब मारतल्या दुबळ्यांक अनाथांक आनी निराधाऱ्यांक हांव राखतलो. तर आमी सगळीं ह्या 3 पॉयंटांत आसा. कीर्तन 50:15 अशें म्हणटा की अकंतचे दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे दोळे ह्या सकाळच्या वेळा धांपया आनी मागया आयचो दीस आमी सुमेच्या समर्पीत करून तूं भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना तूं जेजू तूं राखूं दी आनी सांबाळूं दी. ह्या वेळा सगळ्या बंदडतां बनकणितां काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतां तो जेजू
तुका सुटका आणि सोडवण लाभोवंदी आणि सगळे म्हणे सुम्या जेजू सुम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार हांव तुका उलो मारता आमचो आयचो दीस आशीर्वादाचो बेसावाचो कृपेचो जावं दे सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सुम्या जेजू सगळ्या वाईटातावन सगळ्या विघ्नातावन सगळ्या केस्तीतावन म्हाका निवार सुम्या जेजू आयच्या दिसा तुझी बेसावां तुझी कृपा तुझी सकत म्हजेर वतय सुम्या म्हजेर वतय सुम्या जेजू नासरतच्या नावान जेजू सडवंदराच्या नावान जेजू जीवदाताच्या नावान सगळं सांकळ तुटून वचूं दे हे पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दे हे पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगान म्हजे काळीज लास हे पवित्र आत्म्या दैवी सक्तेन म्हाका भर हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेनो तुमच्या जण एकल्याचो दीस आयचो आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो जावं दी आज वेळ मेळटा आसतना कीर्तन 142 ओल्ड 1-7 तुम्ही वाचिचे पुस्तकां घालता हांव बोर्डार साम 142 वर्स 1 to 7 बरोयेकन वाचा आनी देवाच्या मोगान आमी आज बरोवंक जाय तशेंच म्हज्या मोगाचेनो हे हर एक ल्हानसो व्हिडिओ तुमी पळयता तातूंत ते व्हिडिओ पळयता आसतना आमी संपूर्ण जेजू थंय आमचे काळीज परतुवया आनी भावार्थान आमी थीर रावया तशेंच व्हिडिओ तुमी दर सकाळचे मागणे तुम्ही मात्र तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेका धाडा कित्याक 10 मिनटां मागणेच आसा एका दिसाचे मागणें आसा तशेंच दनपार 2:45 तान 4 o'clock पर्यंत आराधना सुखायन आसतना भाग घेवन सोमेची महान सकत आमी जण एकले अनुभव करया आमेन. प्रेज द लॉर्ड मुच्या मोगाचेनो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसत होली रोजरी चर्च अलंगार मूडबिद्रे ह्या सुवातेर करिज्माची विशेष 3 दिसांची रितीर मार्चाच्या 4, 5 आणि 6 तारखेर म्हळ्यार मंगळार शिंजीचो बुधवार आणि ब्रेस्तारा दिसा ह्या करिज्माच्या पयल्याच हप्त्यान पयल्याच दिसा आमी आसा केला सांजेर 4 to 8 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश फादर सिरिल लोबो फादर मेल्विन नोरन्ना प्रत्येक जण ह्या 3 दिसा हे रितीर चलून व्हरतले अर्गवाकणी देवाच्या उतराची शिकवण पवित्र मिसाचे बलिदान तशेंच पवित्र साक्रांताचे विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर गरजेवंतां खातीर वायटान सांपडल्या खातीर युवा जनां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आसतले हे आमच्या मोगाच्यान व्हडा संख्यान आनी सोमेची वर्ती कृपा आनी काकुळट ह्या करिज्माच्या आरंभाकच आमी अनुभव करया. तशेंच सेंट सेबेस्टियन चर्च पेर्मनूर मँगलोर ह्या सुवातेर मार्चाच्या 7, 8 आणि 9 तारखेर ओपन आउटरीच कन्वेन्शन ग्राउंडार आमी आसा केला सांजेर 4 to 8 वरां पर्यंत हे कन्वेन्शन आसतलें. ब्रदर प्रकाश तशेंच फादर बाजिलवाज फादर सिप्रियन पिंटो ह्या 3 दिसा विशेष सुटके खातीर मागणें प्रत्येक जण चलून व्हरतले तशेंच पिडेस्तां खातीर तशें हर एका गरजेवंतां खातीर युवा जनां खातीर भुरग्यां खातीर हे मागणें आसतलें. हे आमच्या मोगाचेनो त्या दिसा पवित्र मिसाचें बलिदान अर्घ वांकणी पवित्र उतराची शिकवण आनी तशेंच पवित्र सक्तांचे विशेष आराधन आसतलें. हे आमच्या मोगाचेनो व्हडा संख्यान आनी ह्या करिज्माच्या 3 दिसांनी प्रत्येक जण देवाची वर्ती महिमा आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो ह्या बरवर्षाच्या वर्सा आमी दुसरे होली लँड टूर यात्रीक पळोवन आसा केला मेच्या 15 to 20 आणि 6 तारखेर प्रत्येक जण जे कोणाक ह्या होली लँड टुरा येवंक आसा ह्या कोणाक सर्ती मागीर जाय जाल्यार 9082662636 ह्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करून सर्तीक मागीर तुम्ही विचारा. आमेन. आमी 4 टेस्टमनी आयकोव्या. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव विजिटींग विजार बैलेगांवांक गेल्लेले आनी थंयसर कामा खातीर हांव ट्राय करतलें. सबार कडेन हांवें इंटरव्यू दिले तरी म्हाका खंयच काम मेळ्ळें ना.
तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यान कळनासतना हांवें भाग घेतलें आनी जेजू लागीं म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जकराया चॅप्टर 2 वर्स 9. हांवूच जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागर, उलयतो तो सर्वेस्पोर आनी तांचे भोंवती आसतली म्हजी महिमा. एक भाव देवान ताच्या भावाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या भावाची बायक चोरी जाल्ली आनी आमी पुलीस कंप्लेंट दिले आनी पुलिसांनी आमकां सांगलें की ते बायक पाटी मेळचे चान्स ना म्हूण सांगून. त्या वेळार आमी जायते निराशी जाल्या. तरी देवाचेर भरवसो दवरून डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें. आमकां ते चोरी जाल्ले बायक पाटी मेळचे खातीर आमी कळनासतना तांणी दिल्ली देवाची उतरां उसारून मागतल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. 15 दिसांनी आमकां पुलिसांतल्यान फोन आयले की ते चोरी जाल्ली बायक आमकां पाटी मेळ्ळा म्हणून. धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. देवान आमच्या जिवितांत इतले व्हडले आश्चर्यां केलीं देखून. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3. हांवें मोइजेक बसयल्ले प्रमाणे तुमी पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव UK वता आसतना म्हजें लगेज इल्लेशें सट जाल्लें देखून म्हाका 11,000 रुपीज बरीजे म्हूण सांगलें. हांवें तांचे लागीं जायते विनंती केली तरी ताणें म्हजें एकच एक उतर आयकलें ना. तवळ हांव इल्लेशें पाटी आयलें आनी दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या डिवायन मर्सी आराधनांत थोडो वेळ हांवें भाग घेतलो आनी सुमार अर्दे वरभर हांवें थंयसर बसून त्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी जेजू लागीं मागलें. ताजे उपरांत हांव परत्यान त्याच कावंटराक गेलें आनी तांचे लागीं हांवें उलयलें. त्या घडये तांणी म्हजें उतर आयकलें आनी कांयच प्रॉब्लेम नासतना म्हजें लगेज वसूंक सोडलें. म्हाका खंयचेय पयशे बरीजे म्हूण गरज पडले ना. इतले व्हडले उपकार देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाचें काम गेल्लेलें. त्या वेळार आमी सगळीं निराशी जाल्या आनी देदेस्पर जाल्या. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या घोवाक एक बरें काम मेळचे खातीर मागूंक विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उसारून मागून आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या घोवाक पयलेंचें की बरें काम, पयलेंचें की चड सॅलरीचें आनी बऱ्या कंपनीन काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलें न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो.